नमस्कार. आयज आमी वेलंकनी हा वार्षिक पद्दतीन आमी वेलंकनी सायबीण मायचे आशिर्वाद घेवपाक, ब्लेसिंग्स घेवपाक हांगासर येयल्यात आनी खूब बरें दिसता की आमचे एवरी इयर आमचे जे कार्यकर्ते आहात ते आमी एक सगळे एकठांय जावन हांगासर वार्षिक पद्दतीन हांगासर सायबीण मायचे ब्लेसिंग्स घेवंक येतात आनी सगळे एकजुटान आमचे मेन इंटेन्शन इतलेंच आहा की एकजुटीन एक वाटेन गोंया इतलीं वर्सां चलता तशें आमी फुडें चलोवपाक जाय. एक वांगड म्हणटा ती एकी कडेन एकवट एकवट आहा ती हाडपाक जाय आनी म्हाका दिसता हे एक मेसेज की आमी भेदभाव करनात, आमी सगळे रिलीजन एकी कडेन रावन, एकजुटीन रावन गोंयच्या उदरगती खातीर काम करतात. धन्यवाद. आयज आमी वेलंकांनी येयल्या. जीत भाई आमकां आतां कंटिन्यू 3 वर्सां जालीं आपल्या स्वताच्या खर्चान आमकां हांगा हाडटा आनी हांव सायबीण माया लागीं मागता, तो कितें चिंत्ता आनी मागता ते तेजे कॅन्डिडेट दिवचें आनी 2027आन बऱ्या मार्जिनान ताका निवडून येवचो म्हणून सायबीण माया लागीं मागता. Thank you. म्हजें नांव फ्लॉरी कोरिया. हांव ही सेकंड टायम म्हाजी हिंगा जीतबायन हाडल्या. सो आमकां केन्ना खंयच्याच आमदारान हाडूंक नासलेलें, कांयच करूंक नासलेलें केन्ना. आमकां वेलिंगकांनी न्हू कोल्यार टुरां करूंक नासलें, पूण एवरी इयर तो आमकां व्हरतात आनी एक फावटी तेणें आमकां एक पयसो पासून मोडूंक पडोंक ना. सो आमी जीतबायचे उपकार आठयता आनी ताका बरें येस आंवडेता. Thank you. बायक वयले thank you म्हणटा, कित्याक हांव 20 इयर्स आनी मड्रास पावला तेच्या खातीर. त्या म्हाज्या बाईची आंगवण आसली आनी खूब वर्सां हांव चिंतालें की हांव येवचें, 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 पूण केन्नाच जायनासलें. पूण आयज जीत बाईक लागून हांव मड्रास पावलें. हांव जीत बाईक काळजान देव बरें करूं म्हणटा. तो पळय जें कितें लोकां खातीर करता न्हू, खंयचोच आमदार केन्नाच तेणें करूंक ना. Thank you. Start. आयज उमेदीन भरोन आमी वेलंकनी मायेशीन ताच्या पांया लागीं आयल्या. आमी वेलंकन मायेशीन जायते फावटी, जायतीं वर्सां आदीं पावताले हांव, पावले हांव, पूण ही फावट खेरीतपणी आमचो मांद्रेंचो आमचो लाडको आमदार बाब जीत आरोलकर ताणें आमकां सगल्यांक, मांद्रें कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या सगल्या जाणांक एकेथी हाडून क्रिस्ती भावांक आमचो एकवट दाखोवंक आमकां सगल्यांक घेवन वेलंकनी मायेशीन तो हांगासर आयला. सो असलो आमदार मेळपाक आमकां एक भाग कशें म्हणटा, कित्याक आमकां आमच्या अ, अ, क्रिस्ती धर्मा सवें ताचो ताचो जायतो मोग आसा आनी ह्याय फुडें होच मोग आनी जो एकवट आमच्या सगल्यां मदीं दाखयता तोय फुडाराकूय आसतलो म्हणून आमी आस बाळगिता आनी ताका काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांव सिलिया फेर्नांडीस, हांव फ्रॉम आशवेची आनी हांव फर्स्ट टायम जिता बारबोर येयल्या आनी जिता सरान आमकां येवपाक, हांव तेजे बार फर्स्ट टायम येयल्या. I would like to thank him for everything what he have done and I also say God bless him and give him good health and keep him always happy and prosper the way he is doing. आनी हांव ताका सदांच thank you म्हणटा, कित्याक जें तेणें आमचे पासत केलां खंयच्याच आमदारान आनी ह्या फुडें खंयचोच आमदार करचो ना, कित्याक हांव तेचेर सदांच दिनवासता आनी ताका thank you म्हणटा, ताका आनी तेच्या फॅमिलीक आनी ताका सदांच हांव ताका सावूत मागता. आनी जें तेणें आमकां हेल्प केलां आनी सगळे आमच्या आख्ख्या पेडण्या म्हालान तेणें आमकां हेल्प केला म्हणून ताका अदीक आनी अदीक हांव चड आनी चड दिनवासता आनी thank you म्हणटा आनी God bless him for ever.